एक मिनिट जरा छत्रपती शिवाजी महाराज की जय जय शिवाजी जय भवानी जय भवानी हर हर महादेव। वन टू थ्री फोर मिनटं सोडपाच्या त्या भुरग्या हाती दिला ना त्या वर सरच टू थ्री सोड छत्रपती शिवाजी महाराज की जय जय भवानी जय शिवाजी हर हर छत्रपती शिवाजी महाराज की जय जय शिवाजी जय भवानी जय शिवाजी जय भवानी हर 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 राजमाता जिजाऊ माई मातेचा धर्मवीर संभाजी महाराज की छत्रपती शिवाजी महाराज की शिवाजी महाराज की जय ओके सगळ्याकडेन प्रसारण करीत असत शिवसंस्कार साईशा प्रोडक्शन मुंबई आणि हे कलादालन तांणी घडोवन हाडिल्लें आसा आमच्या गोमंतकीय जनते कडेन विशेष करून आमच्या शालेय भुरग्यां खातीर कॉलेजीच्या भुरग्यां खातीर कारण शिवसंस्कार आपल्या मनाचेर जावप हें अत्यंत गरजेचें म्हणूनच आयज मुंबईहून ते मुद्दाम जावन हांगा आयिल्ले आसात 5 दीस हें प्रदर्शन आसा अत्यंत सुंदर रित्या कांय कवितांचो म्हणजे सुरवातीच्यान छत्रपती शिवाजी महाराज घडले कशे ह्या कविता स्वरुपांतल्यान तांकां प्रत्येक क्षणाक्षणाक प्रत्येक कविता एक्सप्लेन करपाचो हो उपक्रम आसा आनीक तांचे कडेन खुबशे साईशा फाउंडेशनाचे शिवसंस्काराच्या विशयी ह्या कलादालनाच्या विशयी संपूर्ण म्हायती आमच्या भुरग्यांक दिवपाचो हो उपक्रम हे फक्त पोस्टर पळोवन वचपाचें न्हय तर त्या भुरग्याच्या मनाचेर परिणाम जावपाक जाय तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाल्यां शिवजयंती आसा आनी ह्या शिवजयंतीच्या निमित्तान सांग्या भितर म्हाका दिसता गोमंतकांतलो सगळ्यांत व्हडलो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो एक आसनस्थ पुतळ्याचें अनावरण जाता आनी ह्या अनावरण समारंभाक आमकां आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच दिगंबर बाब कामत बांदकाम मंत्री तशेंच आमचे रमेश बाब तवडकर आमचे कला आनी सांस्कृतीक मंत्री तशेंच आमचे पर्यटन मंत्री रोहन बाब खंवटे आनी बाकीचे आमचे सगळे मंत्री आनी आमदार हांगा अपेक्षीत आसा आनी त्याच बरोबर वेगळे म्हणजे कितें की आमी हो समारंभ सुरू करता आसतना ताका एक वेगळ्या भशेन आमी हें करतात की आमचे अध्यात्मीक जे छत्रपती शिवाजी महाराजाक अपेक्षीत आशिल्ले की आमचे स्पिरिच्युअलिटी ही आमच्या लोकां मदीं आसपाक जाय आमची परंपरा आमची कला आमचे इतिहास वा आमची जपणूक जावपाक जाय आनी त्या निर्धारान आयज आमचे संगमपूर शिवसाम्राज्य समिती हे मुखार येवन तांणी घेतिल्ले आसा आयज संगमेश्वर नायक ताचे अध्यक्ष आसात आनी आमच्या सांगे नगरपालिकेचो खूब मोठो हातून भितर आसा सांगे नगरपालिकेच्या उद्यानान भितर व भव्य दिव्य पुतळ्याचे हे आसात तांच्यो आमच्यो सांगे नगरपालिकेच्यो अध्यक्षा चेअरपर्सन बाय संतिक्षा गडकर हांगा आसात ह्या सगळ्यांच्या उपक्रमांतल्यान एक आमचे म्हणजे स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाची सुरवात जाता आमचे परमपूज्य आदरणीय पद्मश्री विभूषित श्री ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजी श्री म्हणजे तपोभूमींतल्यान आनीक ह्या देश विदेशांतल्यान खुबशे संत महंत म्हणजे 8 संत महंत जांची एक अध्यात्मा भितर स्वताची एक शक्ती आसा आनीक तांकां प्रत्येक दिसाक लाखो लोक आयकतात तांचे प्रवचनां ते सगळे महामंडळेश्वर आनीक संत महंत ह्या भुमीचेर येतात सांगे भागान भितर येतात आनी तांच्या आशिर्वादांतल्यान भव्य दिव्य स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जाता आनी तातूंत भितर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे हे पुतळ्याचे लोकार्पण जाता असो हो अद्वितीय असो असामान्य असो हो कार्यक्रम फाल्यां हांव सगळ्या आमच्या लोकां कडेन मागता की
तुमचे सगळ्यांचे पाय सांग्या कडेन लागूनी फाल्यां सांजचे 6 वरांचेर ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली आनीक वो असो अद्वितीय असो कार्यक्रम आनीक जेन्ना आमी पुतळ्याचें अनावरण जातलें त्या वेळाचेर भव्य दिव्य असो हो प्रकार आसतलो. आमी संगमाच्या तटाचेर म्हणजे ज्या जाग्याचेर 3 नद्यांचो संगम जाता म्हणजे एक वटच्यान साळावलीची आसतली, मैनापी आसतली, ज्वारी आसतली, ह्या सगळ्या न्हंयचो संगम म्हणजे उगीच्यान आयिल्ली न्हंय, ह्या न्हंयतल्यान एक ज्वारीचें मुख जाता. त्या ज्वारीच्या मुखाचेर आज थंय आरत्यो जातल्यो आनीक म्हणजे सागर आरती किंवा आमी ताका नदी आरती म्हणटात. म्हणजे जल हे अत्यंत म्हत्वाचें आमच्या पंचमहाभुतां भितर जल हाका खूब मोठें म्हत्व आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आयज हो सांगे हो आमी आतां संगम म्हणून पयलीं म्हणटाले आमी 3 नद्यांचो संगम आनी ते हळू पुर्तुगीजांनी सांगेम केले. आज संगमपुराचेर हो अद्वितीय असो कार्यक्रम जाता म्हणून खूब मनांतल्यान तुमच्या सगळ्यांचे परत एक फावटी हांव हांगा निमंत्रण दिता की फाल्यां सांजचे 6 वरांचेर तुमी सगळ्यांनी येवचे आनीक आमचे हे शिवसंस्कार कला दालन जे आसा ताचो जर तुमकां प्रचिती किंवा ते पळोवपाचें आसा जर जायत आयच्यान सुरू जाल्लें हें 22 तारीख पर्यंत आसा. सकाळ ते सांज पर्यंत आमच्या सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता, जाणट्यां कडेन मागता, शिवप्रेमी कडेन मागता ह्या दालन जे आमी कश्ट घेवन उबारलेले आसा ताचो तुमी आस्वाद घेवं. भाई आमी पळयतात नगरपालिकेच्या नेहरू पार्कांत जी आमचे महाराजांचे आरूढ अशे मूर्ती हें जाता, फाल्यां अनावरण जाता. गोंयांत भितर ही मूर्ती नंबर 1 आसतली काय कितें? म्हाका तातूंत भितर दुबावूच ना, कारण ह्या मुर्तीची जी भव्य दिव्यता आसा ती फक्त हायटीचेर आनी ताचे लांबी रुंदीचेर ना, तातूंत भितर जितकी आत्मीयता आसा आनी त्या मुर्तीचे भाव जेन्ना आमी पळयतात सगळे कडेन घोड्याचेर बशिल्ल्यो तलवार उगारून केल्ल्यो मुर्त्यो त्यो आसपाकच जाय. पूण सांग्या भितर प्रवेश करता आसतना आमकां सर्वधर्म समभाव म्हणून आमी मुखार वता आसतना सायडीन आमचे मिलाग्री सायबिणीचे चर्ची आसा आनी त्या चर्चे समोर एक शांत स्वभावाचो छत्रपती शिवाजी महाराज वो आमकां एक प्रशासन बेस्ट ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन दिवपा खातीर ज्या सिंहासनाचेर तो बसलो आसा, सगळ्या लोकांक इक्वेलिटी, सगळ्या लोकांक इन्क्लुझिव्ह ह्या सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें सामर्थ्य ह्या मुर्तीच्या तोंडाचेर पळयलें जाल्यार दिसता. ह्या मुर्तीचे शांत स्वभावाचे आनीक शिवाजी महाराजांचे अनेक गुण आमी सदांच पळयतात की तो युद्धान भितर शौर्य ब्रेवेरी आसात, त्याच बरोबर ताचें एडमिनिस्ट्रेशन आसलें तें इतकें परफेक्ट आशिल्लें आनी तांचो शांत स्वभावूय तितकोच आशिल्लो. सगळ्या लोकांक सांबाळून घेवन वचपाचो एक संदेश ह्या मुर्तींतल्यान मेळटा. म्हणून एक वैशिश्ट आसा. एक 35 फूट उंचीची ही मुर्ती आसा ती सांगेकाराचे हे म्हाका दिसता की ह्या सृश्टीन भितर खूब मोठें वैभव वाडयता. म्हणा जबरदस्ती ना, इन्क्विजिशन न्ही. छत्रपती शिवाजी महाराज की, भारत माता की, वंदे